घर म्हाज्या फाटल्यान पळय हे गाडयो वयतात न्हू तिकडून हांगा 2 मिनटां वाट येता वयता म्हाका हांगा आडवो तिडो वयचो पडटा. दिसा हांव चेड्या घेवन पडलोय हिंगा पडलोय हांगा आनी ते पळय घातले हेंच्यानी माती न्हू 2दा माती घातली आनी ती अही व्हांवन येता आनी उदक तिकडे चल्लें. हें पळय हे हांगा आंगार वयता आमच्या गाडयेक व्हन मारतात रावन हांकां टायम ना. कोण सुशेगाद वयता पळय हो आनी वयल्यान वयता तिकडेसून 2 मिनटां हांकां रावपाक टायम ना. आनी आमी भुरग्यांक कशी घेवन सांबाळपाची आमच्या येता वयताना. पूण हे जातले केन्ना हें कोण फुडाकार घेतलो हेजो? हे कोणाक पडला? हे पंचायतीक पडला, होम मेंबरांक पडला काय आमच्या एम एल एक पडला, काकीक पडला? आमचे तिका सांगलेले मॅसेज दिलेली काकी म्हणटा म्हणून रागा आमची काकीच ती. दुसरी गजाल आतां पंच मेंबर आसा, सरपंच आसा, तशेंच झेडपी आसा, कितले ऑथॉरिटी आसा मरे हांगा. इलेक्शन वखतार सगळे उबे येता आपणाक वोट मार म्हाका वोट मार आनी बूक छापतात सगळे रस्ते करता बूक छापतात आपूण लायट केन्नाच कमी जावचें ना, उदक केन्ना कमी जावचें ना. आनी व्हणे पडले उपरांत पळोवपाक येना, ते पुरोवपाक येना ना माती मारता आनी चल्ले चवथी कडेन आदले दिसा बी गणेश बी आमचो आहा न्हू आदले दिसा मातशी माती मारली ग्रास मातशें कितें मारतात आनी चल्ले. आतां गोवोरमेंटाक कितें मेसेज दिवंक सोदता ते व्हण्या बद्दल? ह्या गोवोरमेंटा कान दापल्यात आतां न्हू तांकां आयकूं. हांव रिक्वेस्ट कितले फावटी करूं? आनी काल 2 दीस पयलीं केलेले आनी 3 दीस पूण खाली आमकां लागून आमच्या सेल्फाक लागून भुरग्या बाळाक लागून आमच्या. एग्जॅक्ट वाडो खंयचो पडटा हो? हो Zarwado Saint Anthony hospital ward number 5 आनी वॉर्ड नंबर 6 म्हाका लागता वाटेक आमच्या Papa house petrol pump to Papa house school road. आनी ते आमच्या इस्कोलांनी आमचें एक्शन घेवंक जाय कितें ती इस्कोलांक भुरग्यांक पायता आमी. आतां मेजर व्हणो जरी ना तो हो एकूच आहा व्हडलो हो आनी हो पळय थंय मातसो आनी फुडें आहात आनी थंय गार्बेज पॉयंट गेला थंय चोरी ती गोरवां बिरवां. तूं येता वयता ह्या रस्त्यान 3-4 फावटी जाता म्हाज्यो नुस्त्याक वचोंक जाय म्हाका. 7:30 6:30 7 चेड्याक पायता परतो येयलो बायल म्हणटा सामूच हाड च्या एक हाड मागीर परतो चेडवाक कॉलेजीक पायता रोखडोच परतो नुस्तें हाडूंक वयता तिट्यार हांगा आनी परत मागीर चेड्याक 3 सुट्टा इस्कोलांत आमचें एस एस सी का आमचो चेडो. ही तुजी आतां मेसेज पावयता गोवोरमेंटा मेरेन पावतली आनी कितें सांगूंक सोदता तूं? आनी काय ना ते तेंचे आमकां हेल्प करूंक जावो पूण ते कोणाक कॉन्टेक्ट दिता न्हू ते. केन्ना पडले हांगा पडले म्हणटाले केन्ना पडले तूं? पाटी पडलो न्हू हांव पांय सुजला म्हाजो हाडलो दिसतले पांय देवाना फाटी पडलो हांगाय पडलो थिंगाय पडलो हेंकां खबर आहा हेंच्यान उखल्ला म्हाका दोगांय दिसता हे वयतात ते मामा मामानी म्हाका घरा पायला व्हरोन नरसप्पा आनी हो दुसरो येल्लप्पा. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.